हांव तुका म्हाजी जर्नी सांगता. माय जर्नी स्टार्टेड बॅक इन 2012. बट तेजे 3 वर्सां पयलीं न्हू 2009 म्हाका एका फर्स्ट टायम म्हाका कोणी शिकोवपाक स्टार्ट केलें. तेन्ना मून वॉक म्हाका शिकयलो. मायकल जॅक्सनाचो मून वॉक तेन्ना सारको फेमस. आनी हांव आसलोलो कॉलेजीन 12th स्टँडर्ड हायर सेकंडरी आसलोलो. आनी म्हाका मून वॉक शिकयलो आनी दॅट इज द फर्स्ट टायम एका मनशान म्हाका डान्स शिकयलो की बाबा डान्स शिक. हांव खूब एक्सायटेड की हांव तेन्ना 16 वर्साचो भुरगो. म्हाका आनी शिकपाक आनी शिकय हें तें करून म्हाका तो म्हणालो अरे बाबा हेच कर तूं पयलीं. खंय धांवता हे करपा खातीर हेच पयलीं कर सारकें. हे सारकें कर. मागीर तुका आपूण फुडलें शिकयता. तो जालो 2009, 2010 टू 11 ती 3 वर्सां हांवें म्हणजे फक्त कॉलेजींनी हांवें कॉम्पिटिशनां करप और फक्त कॉलेज लेवल पार्टिसिपेट करप तेंच केलां हांवें. 2012 म्हाजें तें चेंज जालें. हांव कॉलेजीन पार्टिसिपेट करतालो. म्हाज्या एका फ्रेंडान मांगरीश तिणें म्हाका पळयलो. हांव डान्स आनी तेका म्हाका आवडलो. तेन्ना न्हू एक ती मुवी आसलेली स्टेप अप. डान्साची एक मुवी आसा स्टेप अप म्हणून. आनी त्या टायमार ती खूब फेमस जाल्लेली मुवी बिकॉज दॅट इज द फर्स्ट मुवी अशी डान्सा खातीर येयल्लेली. तितून एकटो तो रोबोटीक करतालो असो हे घेवन. सो हांवें तो कॅरेक्टर घेतलो आनी हांवें तो रोबोटीक कॉलेजीन केलो. आनी तो मांगरेशान पयलें तेका आवडलो तो. तेणी म्हटलें की अनूप तूं इंटर कॉलेजच्या कित्याक घेयना आपल्या वांगडा. बरें येता रे म्हटलें करया म्हटलें आनी हांव गेलो करपा खातीर. दॅट मोमेंट तो हांवें डान्स जेन्ना केलो तेणी मागीर म्हाका इंट्रोड्यूस केलो मागीर. तेणे हेका आपयलो वर्कशॉपाक आपयलो सोनिया जाफर. शी इज वन ऑफ द सेलिब्रिटी फर्स्ट सेलिब्रिटी आय वूड से इन गोवा हू हॅड कम इन गोवा एंड स्टार्टेड डुईंग सोनिया जाफर. तेजो वर्कशॉप हांवें अटेंड केलो. 1 मंथ कोर्स तेंचो आसतालो तो केलो हांवें. आनी अशेंच मागीर हांवें शिकपाक स्टार्ट केलें हांवें आनी पार्टिसिपेट करपाक स्टार्ट केलें. टील 2016 हांवें फक्त पार्टिसिपेटूच केला. म्हणजे प्रत्येक मुवमेंट अचीव करीत गेले. हय हय. तुम्ही चड फुडें चिंतूंक ना की फुडें कितें जातलें. ना आतां कितें करपाक शकता, आतां कितें करपाक शकता हेजेर तुमी फोकस दवरलो. हेजेरूच फोकस दवरले. म्हणजे माय फर्स्ट 5 इयर्स हांवें टिचिंगान हांव घुसोवन ना अख्खो. म्हणजे आय एम अ टिचर हांवें म्हणून ना हांवें. हांव फक्त कितें करतालो तेन्ना सिद्धेश खंय शिकोवपाक वयता, मांगरेश खंय शिकोवपाक वयता, शर्लीन खंय वयता. हांव तेंच्या वांगडा वयतालो फक्त उबो रावतालो असो आनी पळयतालो आनी तेंकां हेल्प करतालो. फक्त हेल्प. हांवें केन्नाच हांवें म्हणना की हांव शिकयतलो आतां म्हणून. 2017 हांव मदीं हांव जॉबूय करतालो. जॉबाकूय गेलो की म्हाका खंय तरी सर्वायव जावपाक जाय न्हू डान्सान. सो समज डान्सान म्हाका अर्निंग मेळना जाल्यार म्हाका खंयसरल्यान तरी म्हाका येवपाकूच जाय न्ही. आनी म्हाजे डॅडी तेच म्हणटालो म्हाका की अरे तूं काम करना कितले कितले डान्स करतलो कितें जातलें डान्सान. हे म्हणटा पळय यू हॅव टू टेक फर्स्ट युअर पेरंट इन कॉन्फिडन्स टू डू ऑल ऑफ दीस थिंग्स. त्या टायमार तो म्हाजो फेस आसलेलो की पेरंट्सूय म्हणटा की तूं काम करना घरा बसून कितें करतलो हें तें. आनी हांव फक्त कॉम्पिटिशनाच करता. कॉम्पिटिशन तेच करता. आनी तितून काय जिखता त्या टायमार तुका पयशे मेळटा हे ते फुडली गजाली बेजिकली. आनी त्या टायमार आमी जिखनासले चड. आमी सेकंड प्लेस मेळ्ळो जाल्यार थर्ड प्लेस मेळ्ळो नाल्यार केन्ना कॉन्सोलेशन तशें. सो टील 2000 म्हाका दिसता 16 हांवें काम 14, 15, 16 वर्सां काम केलां. आनी त्या टायमार म्हाजो पांयाचो जाल्लो एक्सिडंट. पांय म्हाजो एक्सिडंट जावन म्हाजो लिगमेंट तुटलेलो म्हाजो. 2017 मागीर हांवें 5 वर्सां तेन्ना म्हाका एक नॉलेज मेळ्ळी डान्सान की बाबा हे आतां हांव कितें तरी करूं शकता म्हणून हेजेर. कित्याक आय हॅव इनफ इन्फॉर्मेशन इन माय हेड की बाबा हांव कितें कोरियोग्राफी करूं शकता, हांव शिकूं शकता. म्हाजी इतली इन्फॉर्मेशन आसा. 2016-17 त्या टायमार हांवें तो शिकोवपाक स्टार्ट केल्लें. प्रॉपरली शिकोवपाक स्टार्ट केलें हांवें. आनी मागीर टील 2020 पर्यंत चल्लें शिकोवपाचें. तितून फक्त शिकयलां हांवें. आनीक हांवें कांयच फोकस करूंक ना. पयलीं हांवें फक्त फोकस केलो असिस्ट करपा खातीर तें करपा खातीर. मागीर फोकस केलें फक्त हांव एज अ मेन टिचर शिकोवपा खातीर. आनी तितून खूब म्हाका एक्सपिरियन्स मेळ्ळो की जेन्ना हांव कितें काम करतालो न्हू तितून हांव रिजल्ट हाडटालोच. आनी हांव तें हाडटा कित्याक ओन्ली बिकॉज तो प्रोसेस म्हाजो.